जाल्यार बाब कितलीं वर्सां जालीं सांताच्या पुरसां चलता. सो तुमची फॅमिली हितून जोडलेली आसा. सो हेजेर थोडेक्यान सांगचें आमकां. सो आमी जायते तेंप जालें हें काम करता. आय मीन म्हाजी मामी आनी दादा तीं भुरगीं आसलीं तेन्ना काम करता. इवन दॅट बिफोर दॅट देर ग्रँडफादर्स. सो ते फॅमिलींतल्यान येयत आहा. इट्स नॉट ओन्ली फॅमिली. आमकां जायतो गांवचो लोक हेल्पूय करता. जायते अशे आमचे गांवबाब आहाय ते वर्सा वर्सा 1 मंथ इट टेक्स फॉर अस टू प्रिपेर. सो 1 म्हयनो भर ते फ्रॉम डे टू नायट ऑलमोस्ट नायट आसताय. फूल डे इगोर्जेन आसताय, हेल्प करताय. जावं सांत उबें करपाक, जावं न्हेसोवपाक. इवन द टायनीस्ट बीट जायतो हेल्प आहा. ओके, पूण कितलीं वर्सां जालीं तुमी हितून भाग घेता हय. भुरग्यापणासान जेन्ना हय. म्हणटा पळय तें. हय. सो भुरगेपणासान आतां सारकें काम यू रिमेंबर कितें काम आतां आमी करताय. सो मोस्ट आतां सांत कॉमेर्स करचे टायमार टू एंड टायम. आतां कोणाक सांगपाची गरज ना की बाबा तुजें काम वचोन करूंक जाय, तुवें तुजें काम करूंक जाय. इवन वायल वी आर वर्किंग वी डोंट हॅव टू टेल एनी वन एनीथींग एज ऑफ नाव. की इवन द पीपल हू आर कमिंग फ्रॉम आउटसायड जे हेल्प करपाक येता स्पेसिफिकली जायतो लोक येता ते म्हणटा वी ऑल्सो वॉन्ट टू हेल्प. सो वी जस्ट टीच देम. कितलें डिफिकल्ट जाता हें मेनटेन करपाक, बिकॉज पुरसांव जालें मागीर तुवें परतें सांबाळून दवरूंक जाय परतें. सो ही तयारी वो हें सांबाळपण कशें जाता तुमी? वेल आमकडे एक स्पेशल रूम आहा. तो आमचो स्पेशल इगोर्जेन एक सेपरेट रूम आहा. तितून हे सगळे सांत आमी भितर घालून दवरताय. कित्याक ते इमाजू थोड्यो इमाजी ज्यो आहाय त्यो ऑलमोस्ट 100 to 150 years ओल्ड जाली. सो आनी तेंचे तें लाकूड त्याच कंडिशनान उरोंक जाय. थोडेच सर्टन कंडिशन आनी ते वी कीप इट अंडर लॉक एंड सील सो दॅट इट इज नॉट टॅम्पर्ड विथ इन एनी वे ऑर द वेदर डज नॉट अफेक्ट. आनी मेन थिंग म्हणल्यार ते आदले मोदेरार म्हणजे ते इवेंच्युअली विथ टायम हें जाता. सो मायनर चेंजीस करताय आमी. वी ट्राय टू कीप इट ओन्ली विथ वूड एज ऑफ नाव. एंड हाऊ बीग दीस इज स्पेशली कितलें व्हडलें सांताचें जेन्ना कित्याक आमी आख्या गोंयान व्हडल्या जाणा सांताच्या पुरसां म्हणटा तो फकत गोवा व्हेल्ल्या जाता. कितलें व्हडलें सिग्निफिकन्स कितें? सिग्निफिकन्स म्हणल्यार सांताची पुरसां नॉट ओन्ली टू गोवा, नॉट ओन्ली टू इंडिया, पूण आख्या वर्ल्डान फकत 2 कडेन जाता. एक रोमाक जाता, एक हिंगा जाता. सो फॉर अस इट इज मोस्टली लायक आमकां तरी व्हडले गोंयकारांक सामकें व्हडलें फेस्त आमचे इगोर्जेचें फेस्त. आनी इट्स नॉट लायक अ फिस्ट पूण एक पिराची ताचें पुरसां आमी ह्या सांताक पळोवन आमी आमचें जिवीत न्हवसोरपाक देखून ते कोरेजमान येता. जेन्ना पळय तें आमी तुमी तयारी सगळी करता, तुमी म्हणटा की ते 1 म्हयनो तयारीक लागता. आनी जायते येता म्हणटा तुमी जे फॅमिली आहा जावं दुसरे लोक येता. सो तांकां कितें कंडिशन आसता की तेणी सारकें हें पिराचीत करून त्या मनान येवचें अशें कितें कंडिशन आहा हेका जेन्ना तुमी येता पळय तेन्ना? पयलीं सद्या म्हणल्यार एक मात आहा आमचें कंडिशन की जेन्ना तूं हिंगा काम करूंक येता वो तूं आमकां सांगता की तूं काम करपाक येता तुवें बरें एक साफ मनान येवपाक जाय. आनी एक म्हणल्यार येवन भितर आमी अश्यो कितें खबरो बाब माननाय अशें गांवचे खबरो जावं कितें वी ट्राय टू स्टे ओवर देर. त्या सांता फुड्यान बसताय पयलीं चिंताय ओके केन्ना जावं मागीर आमी रोजार करताय तेंच्या फुडल्यान ते रोजार जाताच मागीर तो आपशींच जाता. एक फावटी मनान समज तुजेर कशेंय टेंशन आहा कितेंय आहा आनी तूं तो सांत करूंक लागलो इवन द स्मॉलेस्ट मिस्टेक्स यू हॅव टू रीडू इट अगेन कित्याक तें परफेक्ट जावपाक जाय देखून. सो मागीर तें तूं मन शांत धरून केल्यारूच तें बरें जाता. तशें तुजें मन साफ आसूंक जाय तेन्नाच तें कंप्लीट जाता. तर आनीक एक हें आहा म्हणजे आमी मानता की जेन्ना आमी देवाचें कितें काम करता पळय तेन्ना की बेसांवां आमकां खूब पयलीं मेवता म्हणून तुका अशें एक्सपिरियन्स केन्ना जालेलें आहा की हें करून तुज्या जिवितान कितें बरेंपण येयलेलें अशें कितें तरी? तशें जिवितान जायतें बरेंपण येयलेलें आहा. म्हणजे सांगपाक म्हणल्यार एक वाटेन की सांता कडेन जें आमी मागता तितलें आमकां मेवता. तशेंच जायते लोक आंगवणी घेवन येताय तशें हें. एक म्हाज्या जिवितान पर्सनली जें म्हाका जालें तें हांवें पयले फावटी हांत मारलेलो तेन्ना वॉज एक धाकटीशी प्रॉब्लम आसली म्हाका लायक दॅट वॉज की म्हाका आस्माची प्रॉब्लम आसली आनी इट वॉज वेरी वर्स. सो फ्रॉम द फर्स्ट टायम जेन्ना हांवें हात मारलेलो तेन्ना म्हाका दीस नासलें म्हाका एक कंप्लीट पासून जायत म्हणून तेका तें सांत तितलें जड आसताय जावं मागीर फुलांचोय पेज जाता जो म्हाका कंप्लीट पासून जायनासलें.
भायर मारताना म्हाका हॉरस मारलो लायक बट स्टील आय ट्रायड टू गो आनी मागीर हांवें तेच सांता कडेन मागली आनी हांवें आख्खेंच पुरसांव कंप्लीट केलें अमनासतना विदावट एनी प्रॉब्लम. सो तेजेर म्हाजो देवाचेर भावार्थ मातसो घट जालो आनी मागीर हांवें म्हणलें जावं कितेंय प्रॉब्लम जावं देवाचें नांव घेवन फुडें सरता. थँक्यू.